सांगेच्या साळावली धरणाचेर उदकाची पातळी देंवपाक लागल्या। हाका लागून पुराय दक्षिण गोंयच्या लोकांचो हुस्को वाडत चल्ला। हजारांनी लोक दिसपट्ट्या उदका पुरवणे खातीर जलाशयाचेर आदारून आशिल्ल्यान फुडल्या म्हयन्यात पावस पडलो ना जाल्यार कठीण परिस्थिती निर्माण जावपाक शकता असो भंय लोकांनी उक्तायलो। पूण पर्यटकांचो लोट मात चालूच आसा। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज गोवा 365 तुमकां दाखयता की जे साळावलेचे डॅम आसा, ह्या साळावले डॅमाचे उदकाचेर आमी तुमकां दाखयतात। कित्याक आतां पावस पडनासतना कितलोसो दीस जाले पावस पडना, आनी ह्या पावस पडना कडल्यान हांगा डॅम जे आसात हे कितलेशे डॅम आमी तुमी दाखयले आसा। काणकोणचोय डॅम दाखयले आसा, चापोलीचो, त्या बरोबर नॉर्थाचे दाखयले कडेन आसा। प्रत्येक डॅमाक उदक जें आसा आतां कमी जायत गेले कडेन आसा। आनी त्याच बरोबर सावथ गोवाचो हो व्हडलो डॅम म्हणटा तो साळावलेचो डॅम। आनी ह्या साळावले डॅमाक आज तुमी पळयतात जाल्यार जे तरेन आमकां उदक जाय आसता ते तरेन आतां ना। कित्याक सगळे न्हंयो ज्यो आसात सद्या ह्यो सुकल्यो आसात, आनी जे तरेन फ्लो येवपा जाय तो आतां येयना म्हणटरीक हांगा साळावले डॅमाक सद्या उदकाची कमतरता जाले कडेन आसा आनी उदक कमी जाले कडेन आसा। कालच तुमी पळयल्या की उदक जें आसा हें कशें वेस्ट जाता हेंय दाखयलें। पूण हांगा ह्या उदकाचो जो स्रोत आसा हो 99% कमी जाले कडेन आसा। आनी हांगा आतां सद्याक सावथ गोवाक उदक मेळटलें काय ना म्हण तें पळोवचें पडटलें। आतां उदक मेळपाक जाय जाल्यार आमकां पावस येवपा जाय, आनी जो पर्यंत पावस येना तो पर्यंत आमकां ह्या साळावलीची उदक जें न्हंयक जें आसा हें साळावली न्हंयक येवपाना आनी साळावली डॅमांतल्यान तें लोकांक मेळपाना। दक्षिण गोंयच्या व्हड वाठारांनी हो धरण उदका पुरवण करपाचो मुखेल स्त्रोत म्हण काम करता। ताका लागून पावस अपेक्षे परस उणो उरलो जाल्यार परिस्थिती खासा चिंतेची थारतली। चड काळ पावस येवंक ना जाल्यार फुडल्या सप्तकांत उदकाच्या पुरवणेचेर परिणाम जावपाक शकता असो भंय थळाव्यांनी उक्तायलो। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।